देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. आमच्या सर्वांकच्या काळजाक लागशिल्ल्या मोंती फेस्ताक तयाराय जावन दी मंगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांणी सोडून वरच्या बाळोक मुरयेच्या नोवेनाच्या 8व्या दिसाच्या लितुर्जी कार्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो येवकार. आणि आयच्या नोवेनाच्या 8व्या दिसाचो संदेश जावन आसा मुरी माणसुगेच्या जिविताक आदर्श. नितळ निस्कळ जिणी देवाक मान वता म्हणलो संदेश मोतीन दाटोवन आमी आतां सर्व एका ताळ्यान गावया गीत सक्कड सांगाता मेळया. आमी सर्गी बापाची मोगाळ भुरगीं आमचे सर्गी आवयक मान करूंक एक कुटाम जावन हांगासर एकठांय जाल्या. आज नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या दिसा आमी मोरी माणसुगेच्या जिविताक आदर्श हो विशय नियाळून मोरये बरी आमी कशें देवाक आमच्या नितळ निस्कळ जिणयेन मानवून ताका महिमा दिवयेत म्हणून नियाळूंक प्रयत्न करतल्या. आमचो देव पवित्र आनी त्या पवित्रपणान ताणें आमकां रचला आनी आमच्या नितळ आनी निस्कळ जिवितान ताका महिमा दिवंक आपोवणें दिला. देवाची भुरगीं जावन ताका बाप म्हूण उलो मारूंक आमी ताची पवित्र आनी नितळ भुरगीं जावचें आवश्य. अशें जियेवंक मोरयेक आमकां एक मेलफांत जावन ताणें दिला. कुटुंबा जिवीत जियेल्ली मोरी हें पवित्रपण एक स्त्री आवय पतीन जावन कशें जियेवयेत म्हूण तिचे जिणयेन आमकां शिकयता. संवसारी आनी कुडीच्या वडव्यांक
ओडण्याक बली जावन आमी जायते फावटी आमचें पवित्रपण होगडावन घेता. देखून मरये परी माणसुगेचें जिवीत जियोंक, देवाची महिमा आनी वडवीक गाजोवंक हे नोवेना वेळार कुरपा मागून घेवया. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसूं. सामातेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. तेसपरी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातरन उज्यांतला आसतात. देखून तांच्या फळांनी तुम्ही तांची वळख धरतल्यात. देवाचें उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. My brothers and sisters, almost 100 years ago, Our Lady appeared in Fatima to 3 innocent shepherd children, Blessed Jacinta, Blessed Francisco, and their cousin Lucia de los Santos. Our Lady appeared to the children 6 times from May 13th up to October 13th, on which the great miracle of the sun occurred, witnessed by close to 80,000 people. One of the subsequent messages of Our Lady to the world at large referred to the salvation as well as perdition of humanity. Our Lady stated in the year 1917 that most souls were lost to the fires of hell, principally due to the sins against the 6th and 9th commandments, that is to say, the sins of impurity. This being the present danger, we would like to offer a spiritual strategy that we can use, a plan applicable for parents, teens, and even children, so that we can avoid the ever-present danger of the attacks against purity. And if we have fallen, to gently and confidently return to the Lord through the intercession of Mary with all our hearts. Spiritual arms to win the battle of purity. First of all, the most powerful weapon of prayer. We are weak, very weak. Jesus reminded the apostles as well as the whole world in the Garden of Gethsemane with these precise words: the spirit is willing, but the flesh is weak. Pray that you will not enter in the test. The principal reason for falling into any sin and fall into impurity, especially, is either lack of prayer or a very weak and anemic prayer. Secondly, modesty. The Catechism of the Catholic Church states that modesty is the guardian of the virtue purity. All must practice modesty. Through baptism, our bodies become temples of the Holy Spirit. Still more, temples of the Blessed Trinity, and after Holy Communion, living tabernacles of the Blessed Sacrament. Next, penance. Jesus stated, some devils can be expelled only through prayer and fasting. We are called to be like eagles, to fly high into the lofty heights, but we need 2 spiritual wings to fly on high: prayer and penance. To conquer the imperious demands of the flesh, we must pray, pray, and pray, but also learn the art of fasting and live a life of penance. All the saints have taught us this clear lesson: to pray and to have a repentant heart. Our Lady, our model and intercessor for all virtues. Of course, it would be far from complete our treatise on the virtue of purity if we did not invite Our Lady
the mother of holy and pure love, to be with us, pray for us, and intercede on our behalf. Experience shows in the lives of countless saints that it is through their great love of God and filial trust and love for Mary that they can live holy lives and lives of great purity. म्हज्या मुखार भावना आनी भयणीनो, निस्कळपण आमी 3 प्रत्येक विशयांनी आमी जियोवेत. आमच्या चिंतपांनी, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी. आमचे चिंताप नितळ जावंक जाय, आपणा विशांत आनी हेरां विशांत. जो कोण आपणा विशांत नितळ चिंता, हर एक पोटी तो हेरां विशांत नितळ चिंता, आनी वायस वर्सा म्हणून येता. जो कोण मनीस हेरां विशांत बरें चिंतिना, नितळ चिंतपां ताचे लागीं नात, तो आपणाचें डिग्निटी, आपणाचें व्यक्तित्व सकला घालता. त्या देखून पयल्यान पयलें निस्कळकाय आमच्या चिंतपांनी आसा जाय, बरें चिंताप. दुसरें जावन बरें निस्कळ उलोवणें. आमच्या उलोवण्यांत मोग आसूंक आसा, पवित्रताय आसूंक आसा. आमचें उलोवणें बरें जाय जाय, हेरांक आकर्शीत करचें तसलें जावंक जाय. आमच्या हर एक उतरांत कसलो पाड या बादाक आमी वस्तू हाडनासतना आमी सत्राय घेवंक आसा. आमच्या उतरांनी आमी देवाचो मोग हेरां संगी वांटून घेवंक आसा. आमच्या उतरांनी आमी हेरांक आकर्शीत करतले. तिसरें जावन आमची करणी. जें कितें आमी करता व्यक्तित्वांत, तें हेरांच्या बऱ्यापणा पासून जावंक जाय. आमच्या स्वार्था पासून न्ही, बगर निस्वार्थीपणी आमी हेरांच्या सेवेंत आमचें जिवीत जिवंक जाय. केन्ना आमी हेरांक बरें करता, देव दुसऱ्या आंज बडयो मुखांतर आमच्या जिवितांत बरेंपण हाडटा. जे कितें आमी करता तें आमच्या निस्कळ इंटेंशन या आमच्या आत्म्यांत जर तर येता तर खंडीत जावन ताका आमकां बेसावां मेळटात. तर आज हे निस्कळपणाचें जिवीत जिवंक प्रत्येक जावन मोरये माया मुखांतर मागया. आमची चिंतपां निस्कळ जावं दी, आमची उतरां मोगाची जावं दी, आमची करणी सदांच देवाक मानवत असली जावन म्हूण आमी प्रत्येक जावन ह्या नोवेना वेळार मागया. मोरी माय देवाच्या कृपेन नितळ, निस्कळ आनी मनसुबेची जिणी जियेली. तिका मान करच्या ह्या बागी दिसा तिचे परी मनसुगेन जियोंक आमी कृपा मागया. आमची जवाब: बापा, मोरये बरी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. बापा, मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. सर्गींच्या बापा, आमच्या पाप साहेबान सर्व गवळी बापांनी आणि धार्मिक भावा भयण्यांनी तांच्या मानसुगेच्या आणि आदर्श जिणयेन तांचे पर्जेक मानसुगेचे वाटेन चलोवंक प्रेरण जायशें तांकां तुज्या पवित्रत्म्याच्या देण्यांनी बर म्हूण मागता. जवाब: बापा, मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. आमच्या सर्व राजकीय मुखेल्यांनी मानसुगेचे महत्व जाणा जावन मानसुगेक पूरक जावची कानुनां आनी योजना रुपीत करूंक तांकां धैर्य आनी शाणेपण लाभय म्हणून मागता. जवाब: बापा, मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. आमचे फिरगजेच्या सर्व कुटुंबा सांद्यांनी मरयेची देख घेवन कुटुंबा जिविताचें पवित्रपण सांबाळूंक, मानसुगेचें नेसाण न्हेसूंक, कुडीची पवित्रताय सांबाळूंक, लैंगिकतेचो शेवट जाणा जावन ताचे विरोध वचून तुका अपमान करिना जावंक शाणेपण दया कर म्हूण मागता. जवाब: बापा, मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. सर्व आमच्या युवजणांनी तांच्या शिकपा सांगाता समाजीक चटवटकांनी सक्रिय रितींनी भाग घेवन आधुनिक संपर्क माध्यमाचो बरो उपयोग करून आपल्या कालत्या मानसुगेच्या आणि पवित्रपणाचे साल संकुणे मुखांतर
पवित्र सभेचे बळवंत खांबे जावन परजोळोंक तांकां तुज्या विस्नार बेसांवांनी बर म्हूण मागतां. जबाब. बापा मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. आमच्या भुरग्यांनी जेजू सारके जाणवायेन आनी मोगान वाडून येता आसतना आधुनीक संवसाराच्या खोट्या प्रभावाक बली जायनाशें नितळ निस्कळ आनी मानसुगेचे सालीन आंजाळ भुरगीं जावन जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तांकां बर म्हूण मागतां. जबाब. बापा मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. ह्या दिसांनी विविध मारेकार पिडेंक वळख जाल्ल्या समेस्त पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. ह्या आफसत वावुरच्या दाक्तरांक नर्सांक समेस्त सेवकांक तूं सांबाळ. ह्या संवसारांत आयिल्लीं अनवारां विगिन्स निवार म्हूण मागतां. जबाब. बापा मोरये परी नितळ निस्कळ जिणी जियोंक कुमोग कर. आता मौनपणी आमच्या वैयक्तिक आणि कुटुंबिक गरजो मोरये माये मुखांतर बापाक आमी भेटोवया. बापा तुझ्या मोगाळ भुरग्यांची ही मागणी तू दयेन आयक. आमकां तुज्या पुता जेजूच्या मेटांनी सोलोवन बगेवन जाल्ले ताचे मायेच्या सुगुणांनी नेटय म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आमा पसोत विनंती कर बाळोक मोरये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्याक. प्रार्थुया. ए बगेवन मोरये, तुझे बगेवन कुटुंब आणि कुटुंबांत आसचे पवित्रपण आमकां आदर्श. आमच्या कुटुंबाचेर देवाची दराळ बेसावा मागून धाड. कुटुंबांत मानाची गौरवाची मनसुगेची जिणी जियोंक आमचो कुडी देवाचे मंदिर करून सोबोंक कुटुंबाचो गौरव सांबाळन कुटुंबाच्या संतोषाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हे आमी मागतां तुझ्या कुशीन जल्मल्ल्या देवपुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. आमेन. आता आमी मोरयेक होगुळसिया गायन गायता आसतना एक फूल आल्तारी वयर मोरयेक मान करून भेटोवया. सर्विसपोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. आता आमी निमाणे गीत गावया.
Mogal putra sove, anquar moria shirvatim amka. भगीन खुर्साच्या कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो आमच्या मोगाळ मुरये मायेच्या प्रेरणान नितळ निष्कळ जिणी देवाक मानवता म्हणलो संदेश आटापलेलो उत्तम प्रसंग दिल्या बाप रोशनाक तशेंच इतल्या व्हड संख्यान मोती फेस्ताच्या तयारेच्या 8व्या दिसाच्या नोवेनाक व्हडा संख्यान हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव दी मंगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मेळया आमी परत फाल्यां सांजेच्या 8 वरार नोवेनाच्या 11च्या 9व्या दिसाच्या लितुर्जीक कार्या. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात दिवं.